पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकर आनी आपलो तसो व्हडलो संपर्क ना अशें विधान आदले पेडणेचे आमदार आनी भाजपाचो सद्याचो फुडारी बाबू आजगांवकर हाणें केलां. हांवें पेडणेची बरीच उदरगत केला. थंय स्पोर्ट्स सिटी तशेंच विमानतळा सारके म्हत्वाचे दोन मोटे प्रकल्प आपणें हाडल्यात अशें बाबू म्हणटा. तशेंच येता त्या पंचायत वेंचणुके खातीर आनी लोकसभेच्या वेंचणुकेक भाजपा पक्ष श्रेश्ठीन काम करात अशें सगळ्या फुडाऱ्यांक सांगलां. हांवूय पक्षान दिल्ली ही जबाबदारी घेतलो अशी म्हायती तांणी दिली. मेन म्हणजे पंचायत आणि एमपी इलेक्शन फुडें व्हरपाचें. सगळे एकठांय जावन बूथ कमिटीचे जागा दितले, चड वोटींग जावपा जाय, दोनूय सीट येवपा जाय. दुसरीकरण पार्टीचो प्रयत्न. दोनूय सीट येतले म्हणटा? 100%. बाबू, बाबू, तू सावथान काम करता काय नॉर्थान? हांव सगळी कडेन जे पार्टी सांगले तशें डेव्हलपमेंट केला. चड जाले म्हणटा त्याच्यावर. पेडणे अशें हांवें कांयच दवरूं ना जंय डेव्हलपमेंट आतां जावं गरज ना. ना. आतां गरज ना डेव्हलपमेंट. दोन प्रोजेक्ट व्हडले हाडलेले, एअरपोर्ट आनी स्पोर्ट्स. आयचो आमदार म्हणटा बाबूचे कांय नाका. सध्याचा आमदार आहा तो तुमचे गायडन्स बी घेता पेडण्याचो? त्याच्यान माझे कॉन्टॅक्ट कॉन्टॅक्टच ना? ना, अशें आमचो पार्टीचो आमदार. सर, तुमकां पेडण्यात बदल दिसता? तुमचे कॉन्टॅक्ट ना जाल्यार आतां तुमी दोगूय भितर आहा मरे. दोगूय तशें आसत न्ही. भितर आसा. पार्टी स्ट्रॉंग करपाक आमी दोगूय कडेन. सर.